सगळे आमी उबे रावया. सुरवातेक आमी गीत गायतले हांव A28 पेज नंबर 14 A28. Sorvesvoracia manan Novengi trotun gaya Amche khatiro turya Kane korunda kuya Sorvesvoracia manan Sondo sane git gaita मोगाच्या भाव भयणांनो, आयच्या नव्यानाचो विशय देवाचे विस्वाशीपणान ओळखून घे आनी ताची वाखाणी कर. सोडवणेच्या इतिहासाचेर नदर मारली जाल्यार आमी पळयता सर्वेस्पोर देव आपल्या कोराक सदांच विस्वाशी रावला. आपल्या आपुरबायेची फर्ज चुकतल्याय तेन्ना देवान आपल्या मोगान आनी काकुतीन तिका बोगसणें फावो केलां. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकतल्यांक कशे भाशेन नोवान देवाचे विस्वाशीपण आनी मोग अणभवला. उपरांत तो देवाक दिनवासणेचे बलिदान भेटयता. तशें शिवर्तमान जेजू आपल्या दयाळपणान आनी त्या कुड्ड्या मनशाची नदर परतून दिता. आयच्या सवादर आमकां देवाचें विस्वाशीपण वळखून घेवंक आनी दिनवासीच्या काळजान ताची वाखाणी करूंक आमकां उलो मारता. आयज खेरीत भाशेन आमी मागता परदेसान आनी तारवाचेर वावर करतल्या आमच्या भाव भयणां पासत सदांच तांणी देवाचें आसणें अणभवूंक कुडी मनाची भलायकी तांकां हे मिसाचे भेटेन मागुया. मोगाळ भाव भयणीनो, ही आयकल्लीं सुरवातेचीं उतरां आमच्या काळजाक मनाक आमी लावुया. देवाचो मोग आमचे सवें उगडापो जाला आनी तो मनशा कुळाक सदांच विस्वाशी रावता. आपल्या कोरारांतल्यान तो विस्वाशी रावता आनी वेगवेगळे तरेन हें विस्वाशीपण आमकां उगडापें कोता. आनी खेरीत भाशेन आमकां जण एकल्याक पेकोवणी दिवन तो हें विस्वाशीपण आमकां दाखोळ कोता. तर ह्या वेळार आमकां देव फावो कोता ती देणी ओळखून घेवंक आनी सदांकाळ ताका वाखाणूंक ताच्या उपकारान जिवंक आमकां सगल्यांक आदार मागुया. आनी आमी वचकूत ताच्या कोरारांतली आमी पयस पयस वेता. आमी वो विस्वाशी जाता. हे दुसऱ्या वायटांत आमी सांपडटा म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचें देवा लागीं आमी बोगसणें मागुया. बोगसणें मागून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मना चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारान आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बाय घेवन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनीतान उबारचो आनी ताणें कुर्साचे बोळबोळे आनी हिणपण भोगचें म्हूण ओगोणी जाणवायन आनी मोगान तुवें तारायलें. हो गूड ओळखून तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाकाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजू ताय दिसान दीस व्हड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणाचें सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रासवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. नुआन तारवाक एक जोनेल केलें. 40 दीस सोमतोस ताणें तें जोनेल उकडलें आनी एका कावल्याक सोडलो. तो पृथ्वीवेलो उदक सुकोपर्यंत हांगा थंय उदक उडत रावलो. न्हूय 7 दीस रावलो. उपरांत पृथ्वीवेलें उदक देंवलां जाल्यार पळोवन ताणें एका पारव्याक सोडलो. पूण खंयच आपलो पांय दवरूंक मेलो ना जावन तो पारवो पत्तलो. कित्याक आख्खे पृथ्वीर आजून उदक आसलें. मागीर ताणें त्या पारव्याक आपलो हात भायर घालून दवरलो आनी तारवान आपल्याशी हाडलो. मागीर आनीक 7 दीस रावल्या उपरांत ताणें आनीक एकदां त्या पारव्याक सोडलो. सांजे वेळार हो पारवो पोत्तून आयलो आनी चोंचीन दवरून आजिताची एक जिवी ताली हाडली. म्हणटोच पृथ्वीवेलें उदक देंवलां म्हूण नुआक कळ्ळें. तरी आनीक 7 दीस तो रावलो. उपरांत आनीक एक पावट त्या पारव्याक सोडलो. हे पावट तो पारवो आनीक पोत्तून आयलोच ना. हे परी नुयाच्या सोर्शी पयल्या वर्सा पयल्या म्हयन्यांत 1 तारखेर पृथ्वीवेलें उदक सारकें सुकून गेलें आनी नुआन तारवाचें दांपणें उकडून भायर पळयतोच पृथ्वीची जमीन सारकी सुकलोली ताका दिश्टी पडली. तेन्ना नुआन सर्वेस्पराक एके वेळी बांदली आनी नितोल मोनजातींतल्यो थोड्यो मोनजाती आनी नितोल सुकण्यांतलीं थोडीं सुकणीं घेवन वेडीचेर होम भेटयले. सर्वेस्परान ताजो शितोल सुवादीक परमोल घेतलो. ताणें आपल्या भितर म्हटलें, मनशाक लागून पृथ्वीचेर हांव केदेंच शिराप घालचो ना. कित्याक तोडणे पुरायेर तान ताच्या काळजान वांकड्यो वंदोण्यो उपजोता म्हणटोच आतां हांवें केलां तशेंच ह्या फुडें म्हजें रचना हांव आनीक केदींच नुपयत कोचचो ना. पृथ्वीक तोखता पर्यंत रोंपणी आनी लुंवली, तोंडी आनी गोरमी, उनावली आनी हिनावली, दीस आनी रात केन्नाच ना जावची नात. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान आमी भेटयतले. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान आमी भेटयतले.
सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां कसो म्हूण हांव ताका फारीक कोत्तलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सर्वरेचें पात्र उबारतलो. जबाब. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान हांव भेटयतलो. सोबे माजार गेल्ले ताचे पोरचे मुखार सर्वेस्पराक केलेल्यो आंगवण्यो पालतलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताचे भक्तीचें मोन बोमोलादेक. जबाब. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान आमी भेटोवतेल्या. सर्वेस्पराच्या घरा आंगणान तुज्या मार्गान बिडा मोदें जेरुजाल्या सोबे माजार सगळे ताजे पोरचे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो पालतलो. जबाब. सर्वेस्पराचें नांव दिनवासनेचे भेटोवणेन आमी पालतेल्या. उद्गाराक सगळीं उबी रावयात. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. जेजू तुजी उतरां काळजाचो संतोष, जेजू तुजी उतरां दोळ्याचो उजवाड, जेजू तुजी उतरां, तुजी उतरां जिणेचो विस्वास. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. मार्ग परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू आनी ताचे सीस बेतसायदेक पावले. थंय एका कुर्द्याक जेजू सोशी हाडलो आनी ताका हात लाय म्हूण मागले. कुर्द्याच्या हाताक धरून ताणें ताका गांवा भायर व्हेलो आनी ताच्या दोळ्यांचेर तिपी उडोवन आनी ताचेर हात धरून कितें तरी दिसती पडटा गाय म्हूण विचारलें. ताका नदर येवंक लागलोली, पूण ताणें अशें म्हणलें, मनशां म्हाका दिसूंक येतात, म्हाका तीं झाडां कशीं दिसतात, पूण भोंवतात. तेन्ना जेजू नव्यान आपले हात ताचे दोळ्यांचेर दवरले आनी ताका सारकी नदर आयली. तो बरो जालो आनी सगळें ताका नितळ दिसूंक लागलें. आनी ताका घरा धाडून ताणें म्हणलें, ग्रामांत भितर सरुकूच नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मगळ भावणीनो, आयज आमी देवाचें विस्वासीपण ओळखून घे आनी ताची वाखाणणी कर. एक्नॉलेज गॉड्स फेथफुलनेस and offer him praise. ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता. आनी ह्या विशयांत दोन भाग आसात. एक विस्वासीपण, फेथफुलनेस, आनी दुसरें जावन आसा वाखाणणी, प्रेज. मगळ भाव भयणीनो, देव मनशा लागीं करार करता आनी मनशा लागीं करार करता त्या कराराक सदांच विस्वासी रावता. कित्याक हो करार देव मनशा लागीं करता. He establishes this covenant and remains faithful to this covenant. आनी आमकां सगल्यांक आमंत्रण दिता ताका आमी विस्वासी रावूं. आनी जेन्ना आमी ताका विस्वासी रावता तेन्ना आमच्या जिवितांत जायतीं बरेपणां आमी अणभवूंक पावतलीं. आनी ह्या सगल्या बरेपणा पासत आमी ताका वाखाणूंक गरजेचें. आनी हेंच विस्वासीपण आमी समजून घेवंक हाच्या पयल्या वाचपान आमकां दोन सुकण्याची खबर सांगल्या. एक कावळो 49 दीस जाल्या उपरांत एका कावळ्या तो
तारवांतलो भायर धाडटा आनी आमी जाणा हो कावळो जवळ मळी भोंवता पूण परत येना. पूण दुसरे वाटान एका पारव्याक धाडटा आनी पारवो परत येता. एकदां न्हय 2 पावटी तो परत येता. आनी तिसरे पावटी घोडी ताका नोवान सांगलोलें आसतलें तुका जागो मेळ्ळो जाल्यार थंयसरूच राव वो कितें ताचे लागीं कम्युनिकेट केल्लें आसतलें. तिसरे पावटी तो येना कित्याक त्या उपरांत नोवा आपल्याचें तारवाचें दार उगडटा आपुणूय जमनीर येता. श्टानो आमी जेन्ना कावळ्याक पळयता आनी एका पारव्याक पळयता कावळ्याक आमी तितलो मान दिनात पूण पारव्याक आमी मान दिता ताची राखण कोत्ता ताका कांयच वायट करूंक दिना. कावळो मनशा लागीं येना पूण मनशाचें कितें आसा जाल्यार तो चोरून वता दुसरी वस्तू वायटोवे वस्तू करता कितें कितें कोत्ता. पूण पारवो मनशा लागीं येता आनी ताका लागून ताका सिंबल ऑफ पीस म्हणलोलें आसा. पारवो एके भाशेन आमी नदर मारलें जाल्यार एक विस्वासीपण दाखयता. आपल्याक ज्या कामाक पासत धाडला आपूण त्या कामाक पासत गेला. पूण हो कावळो आपल्याचे हिकमतीन आपल्याक 40 दीस ह्या आनी राती ह्या तारवान दवरला आनी आतां म्हाका सुटका मेळ्ळ्या म्हणटच म्हाका जाय तें कोत्तलो आनी जोडी मोडी भोंवता. मगाळ भाव भयणीनो घोडये जायते पावटी आमच्या जिवितान गोत अशीच जाता कावळ्याची आनी पारव्याची. आमकां जायते भाशेन आमी ह्या संवसारान करूंक सोदता पूण देवाच्या करारान आमी विस्वासी रावूंक सोदिना. आनी आमी तरी देवाच्या करारान विस्वासी रावली जाल्यार देव आमकां जायते बरेपणां फाव करता. हें आमकां उगडापें करता देवाचें उतर. अशी एके आवयची खबर सांगतात. ही आवयक 3 भुरगीं आसलोलीं आनी तरणे पिरायेचेर तिचो घरकार सोंपलो. आतां ह्या भुरग्यांक कोण बरी वाडची कितें खावचें घराचें रेंट कशें भरचें टॅक्स कशें भरचें लायटीचें आनी उदकाचें बील कशें भरचें हें तिका गमना. एक नोकरी करताली तिवूय नोकरी गेली. सगलो तिच्या जिवितांत काळोख निराशीपण वायटोवें एके भाशेन काळोखाचें वायटोवें तिच्या जिवितांत भितर सरलें. पूण असल्या घोडीतान पासून ती तिचो बावाट असोच एकूच हांव मागणें करतली आनी देव म्हाका वाटायतलो. ताची वळखीची आसलोलीं ताची कलिग्स आसलोलीं ती ताका वखदां देखून केन्ना केन्ना तिचे गरीबसाणीक आदार करतात. आनी एक दीस अशें ताचें कलीग येता आनी ताका म्हणटा एक कोडे नोकरी आसा तूं एप्लाय कर कोडे तुजें नशीब बरें आसा जाल्यार तुका तें फावो जातलें. आनी हे नोकरीक एप्लाय करता आनी ही नोकरी इतली बरी तिका फावो जाता आदल्यावन अदीक बरी ताका नोकरी आनी पयशे मेळटात. पूण हे वस्तुरेचें खालतेपण म्हणजे कितें जें आपल्याक देवान दिलें तें आपल्याक पयली सॅलरी मेवता तेन्ना तातूंतलें काडून ती इल्लेंशें गरिबांक दिता. देवाचे उपकार आठयता हें देवान म्हाका फावो केलां कित्याक तिचो विस्वास आसलो बावाट आसलेलो ती देवाचे विस्वास धरून फेथफुलनस टू गॉड तातूंत बावाट धरून आसलेलें देखून हें देवान देणें फावो केलें म्हणटा. मोगाळ भाव भयणीनो हेंच की आमी नोवाच्या जिवितांत पळयता. नोवा 40 दीस तारवांत रावलो. मागीर तारवांतलो भायर सरूंक कितें करचें खरें उदक सुकलां काय पळोवंक आनीक थोडे दीस रावलो. सगलें म्हणून 61 दीस तो तारवांत रावलो. आनी त्या उपरांत आमी जाणा ह्या शेवटाक तारवांतलो भायर सरता आनी देवान हें आपल्याक देणें दिलां देखून तो मनजातीचें बलिदान भेटयता आनी हें देवाक मानता न्हय तें ताणें बलिदान भेटयलां म्हणून देवाक मानता की तो विस्वासी आहा म्हणून. देखून देव मनशा लागीं अनेकदां करार करता आनी मनशाचेर सदांच आशिर्वाद घालतलो म्हूण सांगता. असलें वायट आनी उद्रूश केन्नाच हाडचो ना म्हणटा. मोगाळ भाव भयणीनो हे देवाचो प्रॉमीस द प्रॉमीस ऑफ गॉड
आमी पळयता की देव आपल्याचो ह्या प्रॉमिसाक सोडिना वो विसरना. जेजूच्या जिवितान आमी नदर मारले जाल्यार तें आमी जे देवान भासयलोलें तें पूर्ण जाल्लें म्हूण आमी जेजूच्या जिवितांतल्यान पळयता. आनी आयच्या वाचपान कोण परी पूर्ण जालें तें आमी पळयता. जेजू पेकोवणी दिता, एका कुर्ड्याक हिलींग दिता. देव बोगोर बोगोर जायते फावटी आदल्या कोरारान आमकां उगडास कोत्ता. उत्पत्तीच्या पुस्तकान अबिलेमीक हाका देव पेकोवणी दिता. एक्झोडस हातून म्हणटा, आय विल रिमूव सिकनस फ्रॉम युअर मिड्स. हांव तुजें सगळें वायट आसा तें सगळें काडटलो. साम्स, बूक ऑफ साम्स आमकां उगडास कोत्ता, हीज वर्ड हील्ड देम. आनी हें आदल्या कोरारान जें देवान भासायलोलें तें जेजू आयच्या वाचपान मार्कुच्या शुभ वर्तमानान एका कुड्ड्याक बरो करून दाखोवळ कोत्ता. हिलींग इज अ पार्ट ऑफ जिजसीस मिनिस्ट्री, बट नॉट टू हील ऑलवेज, बट टू रिवील हू गॉड इज. देव कोण तो रिवील करपाक तो पेकोवणी दिता. आनी देखून जेजू असल्यो जायती मिलाग्र्यो आनी उचोऱ्यां कोत्ता. मोगाळ भावा भयणीनो, देवाचें उतर हाचेर आमी नियाळटा आसतना आमच्या जिवितान आमी कितें करुया, जिवितांत कितें आपणावया. सदांच देवाचेर पातयेवन जिवुया. जे परी नोवा इतले दीस एका तारवांत रावन देवाचेर पातयेन जियेलो, आमी देवाचेर पातयेवन जिवया. ही वस्तोरी आपल्याच्या कोश्टान आनी आडकुळीन देवाक उलो मारलो. मागण्यांतल्यान ती देवाचेर विस्वास दवरलो. देखून देवान तिका जाय त्या देण्यांनी बोल्ली. गॉड इज ऑलवेज इन अ बेटर पोजिशन देन अस. देव सदांच आपल्यालें आमकां कितें दिवचें तें आमच्या अदीक चड जाणा. आमकां जाय ते भाशेन जिवंक न्हय. जे भाशेन तो कावळो आपल्याक जाय ते भाशेन सुटका मेवली म्हणटूच आपल्याक जाय ते भाशेन जेतली. नो, आमी सुटका मेळ्ळी म्हणटूच आमी देवाक जाय ते परी आमी जिवंक जाय. शांती समाधान कोत्तली, विस्वासीपणान रावतली, देवाच्या करारांत थीर रावतली, असली मनशां आमी जावंक जाय. आनी जेन्ना आमच्या जिवितांत अवघड परिस्थिती येता तेन्ना न्हय आमी आमचो निराशी जावंक जाय. पूण इन ऑल टायम्स वी नीड टू प्रेज गॉड. भाग्योन पावलां आमकां उगडास कोत्ता. आमी सगळ्या वेळार, सगळे सुवातेर, सगळे परिस्थितीन आमी देवाक दिन वासूंक जाय. एंड ही वील शो हीज फेथफुलनस. तो आपल्याचें विस्वासीपण आमकां उगडावपा कोत्तली. तो असलीच कृपा आमकां सगल्यांक ह्या मिसाचे भेटेन मागून घेवया. उबी रावया. देवाचेरूच पातयेवन आमच्यो गोरसो ताच्या हातान घालुया. आमचे पवित्र सभेचे फुडाऱ्यांनी जेजू बरे गवळ्या भाशेन आपले पोरजे सवे दोयाळ मोवाळ तो जावं कसलेय परिस्थितीन देवाची वाखाणणी करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी सगल्यांचें बरेंपण जातलें प्रकल्प हाडूंक निस्वार्थीपणान पोरजेचे उदरकाती खातीर ते वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. देवाचें विश्वासीपण आनी बरेपण आमी सगळीं अणभवता. पूण ह्या सकट बरापणा खातीर
आमी देवाक दिन वासूंक विसरल्या. आमच्या जिविताच्या सुखान दुखांत आमी देवाचें आशणें अनुभवूंक आनी ताची स्तुती करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयज आमी परदेसान आनी तारवाचेर वावर करतल्या आमच्या भावा भयणां खातीर मागता. अवघड परिस्थितींनी वो आपल्या वावरांतल्यान देवाचें आशणें ताणीन अनुभवूंक तांकां फुडीं मनाची भलायकी बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्यो जायत्यो गरजो आनी मागणी आमी बावार्थान ह्या पवित्र जाग्यार घेवन आयल्या. देव आमच्यो जोण एकल्याच्यो गरजो ताचे येवजणे प्रमाणे फावो करूंक ह्या मिलाग्रीच्या क्रुसाच्या मजतीन बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापा आमच्यो साबार गोरसो तुजे मुखार दवरल्यात. आमचे आनिकूय खासक्यो गरजो आसात त्योय तूं आमकां फावो कर. अदी करून पेकोणेच्या मनान आमी हांगासर जायतीं जाणां हांगा एकठांय चल्लीं आसा. हें पेकोणेचें देणें सोर वायटांतलें पिडांतलें आमकां फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमेन. दानातरीच्या फुडारक्यान गावया अंक C35 पान 43. अंक C35. तुझे देण्यान फावो जालो प्रितुमी आमकां दिलो. मुणशाच्या वावरान गेलो भेटयता तुका उडो. वाकाणी तुका बापा दी आमकां जिवा उडो. म्हज्या भावभयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानूं घेवं. देवा आमच्या बापा कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजू सगल्या मनशा कुळा पातकाचें बोगसणें जडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रायेन आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उपारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वयशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा सोर काळे आनी सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं
मनशा कुळाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखांत हांव मरण उपजोलें, रुखांत हांव जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचार जोतीवंत जालो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण. जेजून कुर्सार जोतीवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranco sorvis portu. Surgani sonsar boljat, tuđat voj boban, un surgi tu kazoj zoj. Sorves porace navi etata kazoi un sorgi tu kazoi zoi. बापा खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं दे आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सेसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातूस ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटली, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा ताचो गोट परगोटुया. Sumia Jesu ami houndo kata, ani ekal sitle pietau, title pauti tu voi bovanioso, ami tuje moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडणची कास समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडां रोगो शेवतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिम्यांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. मेल्ल्यांचो उगडास करुया. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजुळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. जांचे पासत तुमी मागूंक सोदतात तांचो उगडास करुया. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशा आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बायगून जुजे
बायगोन दोर्म दुतां बायगोन जुजेबाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देव आपल्या कोरारा सदांच विस्वाशी देखून आमकां साबार देणी फावो करता. देखून करून आयच्या दिसाक पिकोणीचें देणें आमकां दिता. आमी ओळखून घेवन सदांच ताका उपकारी रावंक दिन वाचोंक आदार मागून जेजून शिकवलेलें मागणें आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या जें नांव पवित्र जें रायज आमकां येवं तेजी कशी सगाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरबाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकनांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जे राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. हो तो जो जेजू आमचो सर्वंडार बापाचे कोराराचे मिसांव विस्वासान फुडें वता आनी आमकां सगल्यांक ओपोट देण्यांनी पेकोणेन बोत्ता. सगल्या विस्वासान ह्या सोम्या घेता ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे तर येवचें म्हाका फावना पूण जे एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमी शेंग वतना गायन गावया. अंक D18 पान 57. अंक D18 पान 57. Jesu prokas voi kutan modur songit dukanat God paiche mautodan omrutu sorgiche Dukaca kund buk
चोटा तुका पिवून पान वाटा दुसरी आशा ना जाता बोगोर तुझ जेजू मोका तुका चाकूंक बूक सोटा तुका पिवूंक तान वाटा दुसरी आशा ना जाता बोगोर तुझ जेजू मोका दुलोब जेजू तू मोसो विश्वासोतल्या जोयावडो तुका निसोता काळजान सुस्कारून रावता तुका चाकूंक पूक सोटा तुका पिवूंक तान वाटा दुसरी आशा ना जाता बोगोर तुझ जेजू मोका उभी राहूया. प्रार्थूया. सोम्या जेजू क्रिस्ता कुर्सार उमकळटाना तुवें बापाक भेटलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलें आनी तुज्या कुर्सातान उपजलोल्या देवीक जिवान आमकां बोहल्यान तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवंतपणाक तुज्या सांगाताक आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मातशें बसूया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, भोगतीन मिसाचे भेटेन तुमी वांटो घेतलो देखून तुमकां देव बरें करूं. आनी आयच्या मिसाचो सेवा धर्म चलोवंक आदार दिवपी आमच्या भाव भयणांक आमी दिनवासता. तशेंच मेलच्या आमचे आयज ताणें गायन मंडळाक फुडारीपण दिलां. सोबीत ताळ्यान देवाची वाखाणणी करूंक मागणें करूंक आमकां आदार दिला. तुका मेलचें देव बरें करूं. आयज मुखेल येजमानपण चलोवपी मिसाचे भेटेचो फादर रोजारियो ऑलिवेरा पादविगार सांत इस्तेव फिरगोजीचो तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या गवळीक वावराचेर आशिर्वाद मागता.
फेस्ताच्या दिसाक येता त्या आयतारा दीस 23 तारखेर मिसांचो वेळ हे भाशेन पयले मीस 6 वाजता, दुसरे मीस 8 वाजता, तिसरे मीस 10 वाजता आनी सांजे चवथे मीस इंग्लीश भाशेन 6 वाजता. आयतार जाल्ल्यान तुमी तुमच्या कुटुंबाक घेवन मिसाक येवचे. सगल्यांक हॉलिडे आसा आयतार. सगल्यांनी फेस्ताच्या मिसांत फेस्ताचे दीस वांटो घेवचो. शुक्रारा दीस 21 तारखेर कुर्साची वाट 8:30 वाजता आमी इगोर्जेचे भायर करतले. दोन दिसाक संदानाचो संस्कार कुमसारां समरमतल्या पाद्री हाजीर आसतले. म्हजे दावे वाटेन कॉरिडर आसात, थंय रुमांनी तुमी कुमसार जावन जिविताची नवसरणी करची. फेस्ता दीस पार्किंग जे 4 व्हिलर्स आसात, वाहनां घेवन येतात, तांकां वयर जो आमचो प्लॉट आसा, पार्किंग प्लॉट, थंयसर तुमी पार्क करची. आमचे वॉलंटियर्स दाखयतात त्या प्रमाणे तुमी करचें. आनी पार्किंग कोत्ता आसतना दुसऱ्यांचें पयलें चिंतचें. भायर भितर सरूंक कोणाच आडखळ जावंक जायना ह्या मनान तुमी पार्किंग करचें. 2 व्हिलर्स आसात पळय ते आमचे फुडल्यान मेन गेट आसा, तातूंतल्यान भितर काडची. तुमचें पार्किंग थंय आसतलें. उपकार मागता वाटेर रस्त्याचेर कोणेच आपलें वाहन गाडी पार्क करिना जावंक. फेस्ता दीस सांजे 7:30 वाजता ओत्मीक दाखोवण तियात्राचें नांव पाद्र पियो माचेराट्टा प्रिन्स जॅकब. ह्या फोकोट तियात्र सगळ्यांनी तुमी वांटो घडटात आनी वांटो घेवचो आनी ह्या बायगुंताच्या जिविताचेर नियाळ करचो. टिकेट ना म्हणटोच फ्री म्हणटोच कोणूय तर उदारपणान आदार दिवंक सोदता ताणें दिवं येता. जीं कोण मिसां भेटोवंक सोदतात ताणीं ऑफिसांत वचून दिवची. आमच्या केंद्रांक कोणूय दुडवांचो आदार दिवंक सोदता ताणें कॉरिडरांत आसल्या कावंटराचेर वचून मेळचें. आमी थंयसर भायर कॉरिडरांत 2 इंटेन्शन बॉक्सां दवरलेलीं आसात. तुमकां दिसता तुमचे पासत वो दुसऱ्या कोणाय पासत मागूंक थंयसर कागदां दवरल्यान थंय बरोवन तें इंटेन्शन तुमी बॉक्सांत घालचें. फुकट तें पयशे नात ताका. आमचे इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप मेंबर्स आसात, तुमच्या इंतेसां खातीर मागतल्यात आनी भोव करून येता त्या शुक्रारा दीस हे इंतेसां पासत आमी मागतले. धर्मीक वस्तू रिलिजियस आर्टिकल्स विक्रेक आसात. हे वाटेन भायर सरतना तुमी ती घेवं येता. तशेंच कोणाक तान भूक लागल्या बागोवंक जाय, म्हजे दावे वाटेन कार्म सायबिणीचे गेट आसा, थंयसर आमचे स्नॅक्स आसात विक्रेक, तुमी थंय घेवं येता. दुबळ्यांक गरिबांक कोणूय तर दुडवांचो वो खाणा जेवणाची वस्तू दिवन आदार दिवंक सोदता जाल्यार ताणें आदार करचो. उपरांत गरिबांक आमी तें वांट्टले. सदांच ह्या दिसांनी आमी सांगत आयल्या ह्या घरांत जे पाद्री रावताले बायगून जुजेबाज ताचे बरोबर वावुरपी यादनीक आनी तशेंच यादनीकपणाक आकारणी करतले आमचे सेमिनारिस्ट. हांगासर जे इगोर्जे भायर लोक गरीब लोक एकठांय जातालो तांकां ते दान दिताले. ती चाल ताणें सुरू केल्ली ती आमी चालू दवरता. ह्या पासत उदारपणान कोण दिवंक सोदता ताणें दिवचें. त्याच बरोबर जुजेबाजाच्या उगडासाक आमी पेज वांट्टा. फेस्ता दीस सगळ्या मिसाक आमी ती वांट्टले. कोणूय पेजेक तांदूळ दिवंक सोदता ताणें दिवचें. लोकांनी आमकां सांगलां की पेजेचो नीस पिवन थोडीं बरीं जाल्यात म्हूण. हो लोकांचो भावार्थ. सो थोडो लोक येता टिफिनां घेवन ती पेजेचो नीस घरा व्हरून दिवं. देवा खंयचीच वस्त देवान वापरूं येता आपली कुरपा ओतोवंक आमचे. सो हें एक उपाय देव घेता. एक पेजेचें एक नीब कशें तें पेजींतल्यान वर्शीपूण पासून आमी पेज दिल्यार आमचे भलायकेक बरी. पूण जेन्ना हीच पेज हो पेजेचो नीस भावार्थाची करणी कशी जाता, ताका भावार्थ लागता, तेन्ना ह्या भावार्थाक लागून देव
लोकांच्या जिवितांत पेकोवणी हाडटा. म्हणटच तुमी फेस्ताक येतात तेन्ना ही पेजूय घेवची. बुधवारा दीस ब्रेस्तारा दीस फाल्यांच्या दिसाक जे गो बायलांक भुरग्याचें देडेना, भुरग्याच्या देण्यांक आशेतात तांचे खातीर भेटयल्लो दीस आमी तांचे पासत मागतले. आनी शुक्रारा दीस खास तरेन पिडेस्तां खातीर आमी मागतले. तुमच्या घरांत पिडेत लोक आसा, जाणी मिसांत वांटो घेवं येता तांकां तुमी हाडची, घेवंक जायना तांचे पासत मागूंक तुमी येवचें. तो आख्खो दीस आमी तांचे भलायके पासत, तांचे पेकोवणे पासत मागतले. आनी जशें सुरवातेक जावन आमी उगडास करीत आयले, आयचो दीस आमी गोंयचे भायर आमच्या कुटुंबाचे वांगडी वावर करतात, बोटीचेर वावर करतात वो परदेसांत आसात तांचे खातीर आमी भेटयलेलो दीस मागण्यांचो दीस. ही मिसाची भेट सोंपतच तुमचे मदें तर कोणूय परदेसांत वावुरपी भाव भयणां आसात, तांणी साक्रिस्तींत येवचें हें खास मागणें तुमचे पासत आमी करतले. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिलाग्रींच्या कुर्साक मागणें तुमच्या बांकार लिफलेटी आसात ती काडच्यो. त्याच बरोबर गायनाच्या जेल्यार फाटल्या पानार ते मेळटा. सगळीं बराबर पवित्रा कुर्सा जेजूच्या कोश्टा मोरणाच्या पलोंगा तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कुळाचें तारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसणें पातकांचें. देंवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केलीं आमकां देवाचीं भुरगीं. जेजू बराबर दायजी सासणाच्या सुखाची कुर्सार मरून तूं मोगाळा जेजू बापा खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसा जाय ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. होय मोगाळा जेजू, नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंदावण्यो. घेता म्हजो दिसपट्टो खुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खुशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या कुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणीचो. न्हूच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडिनासल्यांचो आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो, म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगळें करूंक जेजू सोडवणारा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हणल्यार तुजोच खुरीस. मोगळा जेजू, हेंच तें तुज्या कुर्साचें देवस्थान, कुर्साचो नीज मोग म्हूण मांडून घेता. पवित्रा कुर्सा, तुजे वरवीं जेजून आदामाच्या पातकाचें बोळ मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर्व वायटाचेर जोयत व्हेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. तुजे मागणें मनांत हाड. म्हाका आदार दी. हांवें पातकाचेर आनी सोर्व वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणिकायेन तुजेर पातयेवन रावूंक.
देवाचे कुशे प्रमाणे तुजे लागीं मागता ते मेळो पासून अशें जावं. Puvitr cursa movadutra alza damachari goita puryong tu sodvonarato no mantu kayami korata Puvitr cursa movadutra alza damachari goita puryong tu sodvonarato no mantu kayami korata Gurot monas lolong goda bagibon Tunc saudi legun onodobon Jesu tujer kostolotin vora Fokot sudong jak amangka Jesu tujer kostolotin vora Fokot sudong jak amangka